हेच करून आज आमकां देवान सांत जुआंव मारी वियानी दिला आनी आमी पयले वाचपान आयकलां कशे भाशेन देवाचो लोक मोजेसा विरेत गुणगुणतात, बोगलांटां घालतात ताचेर, कुशालनान देवाचेरूय बोगलांटां घालतात आनी हे मोजेसाक आवडोना. तो फुडाकार करूंक ताका बरें लागोना. देवा लागीं मागता हें तुवें म्हाका कित्याक तांचो फुडारी केला, कित्याक म्हूण म्हाका तें अर्पण केलां, म्हजें जिवीत तांचे खातीर हांवें घायल्या उपरांत तोरी ते उपकारी न्हय. असलेंच सितवासांव एका फ्रांस देसान आर्स ह्या खेडेगांवांत आसलें. पातकी मनशां देबदेकायेक पोरजोळकायेक सांपोरलेलीं, खावन पिवन मजा करपाचें जिवीत. थंयसर जुआंव सांत जुआंवाक धाडटात. तो एक शेतकाऱ्याचो पूत आनी ताचें काम ल्हान आसतना तो तोंड भरतालो, गोरवांचें केअर करतालो. 13 वर्सांचो आसतना ताका ताणें कुमन्यांव घेतलो. त्या काळांत फ्रांस देसान धर्मा आड चळवळ आसली आनी सो ताका 13 वर्सांचो आसतना कुमन्यांव घेवंक संदी मेळ्ळी आनी ताणें शिकोवप करूंक ना. मूळ शिकोवप नासलें पूण पाद्री जावपाची खुशी आसली. पाद्रीकारान पळयलो हो एक सांत मनीस भावार्थी आनी ताच्या जिविता पळोवन ताणें ताका पाद्री जावच्याक पाद्रीकारान जुआंव मारी वियानीक सिमनारीन धाडलो आनी सिमनारीन पाद्रीपणाचें शिकोवप घेतल्या उपरांत रोखडोच ताका तांणी त्या आर्स खेडेगांवांत धाडलो. थंयसर लोक देवाचेर शीण करतालो, खावन पिवन मजा करतालो. सो तांणी सांगलें ताका ते गांवांत वच आनी तांकां भावार्थ दी आनी तांकां तांची इगोर्ज बांद.